बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. मोगाळ भावा भयणीनो, मायंद दिवस सायबिणीची परब दोबाज्यान समारोपाक आमच्या इगोर्जेंत आत्मीक तयारी चालू आसा. आयज तयारेचो 5वो दीस. जेजूच्या मरण जिवंतपणा उपरांत पयल्या क्रिस्तांवांक जायते तरेन कश्टांची वाट चलची पडली आनी तांणी जेजूक गवायकी दिवंक प्रत्येक अडचणीक मोगान फुडो केलो. आमी जेजूची पाटलावदारां. पयल्या क्रिस्तांवां परी आमी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूची साक्षीदारां जावंक जिवंक म्हत्वाचें. आमचे आस्कारणीचे मजतीन देवाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागुया. फादर मार्टीन दोरादो आमच्या यादनीक भावान यादनिकी मागणी घेतल्यार कालच्या दिसा 40 वर्सां भरलीं. ताचे पासत देवाक ह्या मिसांत आर्गां दिवया आनी देवाच्या मोड्यांत वावर करूंक ताका काळजा मोलांची शांती मागुया. आयज बेंचस्ली ब्रगांजा आपलो जल्माचो दीस समोरमता. ताचे पासत ह्या मिसांत मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटीन पावते परी वांटो घेवचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्पोद्विदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पोद्विदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. देवा आमच्या बापा उदकानंद पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्यांक सर्गींच्या राजाची दारां तूं उगडटाय. तुज्या सेवकांक तुवें दिल्ली कृपा वाडय. अशें जांकां सर पातकांतली तुवें नितळ केल्याय तांकां तुवें बासायलेली देणी फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जी येता राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. दुर्गदूताच्या इतिहासा वेले वाचो. इस्तेवान महान दोन सोबेच्या वांगड्यांक म्हणले, तुमचे काटे कितले निबोर, तुमचे मन आनी कान ओन भावार्थ्याचे. पवित्र आत्म्याचेर तुमी सदांच आड वेतात. तुमच्या पुर्वजांनी केलें तशेंच तुमी करतात. खंयच्याय तरी प्रवाद्याक तुमच्या पुर्वजांनी
धुमाळो दिन आसतना दवरला. प्रमाणीक तो येवचो आसा म्हूण आदीं फुडें परगोडटाले तांकां तांणी जिवेशी मारले. आनी तुमीच ताचो घात घेवन ताका जिवेशी मारलो. तुमकांच देवान दुतां उदेशी सुमूर्त दिली, तोरी तुमीच ती पाळोवंक ना. हें आयकून तांच्या काळजांत राग शिजतालो आनी ते ताचेर आड आपले दांत किर्लूंक लागले. पूण इस्तेव पवित्र आत्म्यान भरून स्वर्गाक तेलून पळोवंक लागलो आनी ताणें देवाची महिमा देखली आनी जेजूक देवाच्या उजव्याक आसलोलो पळयलो. तांणी म्हणलें, पळयात, स्वर्ग उक्तो जालो आनी मनशाचो पूत देवाच्या उजव्याक उबो आसलोलो म्हाका दिश्टी पडटात. पूण तांणी व्हडल्यान हुयल्यो मारल्यो आनी कान बेरे केले आनी सगळे ताच्या आंगार गेले. उपरांत ताका शारा भायर घालो आनी फातरांनी मारलो. आनी साक्षीदारांनी आपली आगावली एका तरणाट्याच्या पांयाशी दवरली. त्या तरणाट्याचें नांव सावलू. इस्तेवाक फातरांनी मारताले तेन्ना ताणें अशें मागणें केलें, सुम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. मागीर दिंबी घालून व्हडल्यान ताळ्यान ताणें म्हणलें, सायबा, तांकां ह्या पातकांच्या गुन्यांवकार करूं नाका. आनी हें म्हणून तो अंतरलो. ह्या गुणाक सावलू सारको कबूल जालो. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. आनीकदा म्हणुया, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तूं म्हजें कडप, तुजेर म्हाका तार दी. तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें कडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय वा म्हाका वाट दाखय. जबाब, सायबा, तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा विस्वाशी देवा, पूण हांव सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतां. तुज्या मोगा खातीर हांव आनंदान भरतां आनी मुरगडटां. जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुज्या चाकराक संतोश बरीत कर. तुज्या माई मोगान म्हाका सोडय. मनीस लचरटा मांडटा तेन्ना तुज्या गोपान म्हाका लिपोवन आसरो दिताय. जबाब, सायबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. उद्गार. जेजू म्हणटा, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कदीच भूक लागची ना. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोविया.
लोकांचे उरपोजीन जेजूक म्हळें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरचे खातीर कसली खुणां करून आमकां दाखोयशी? तुज्यान कितें करूंक जाय? आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत माना केलो, ताणें तांकां सुरगीचो उंडो खावूंक दिलो, अशें बरयल्लें आसा. जेजून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सत सांगता, मोजसान तुमकां सुरगीचो उंडो दिवंक ना. तुमकां खरो सुरगीचो उंडो दिता तो म्हजो बाप, कित्याक जो स्वर्गार तावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. तांणी ताका म्हळें, हो उंडो आमकां सदां दी. जेजून तांकां म्हळें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कधीच भूक लागची ना, आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कधीच तान लागची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, एक फावट रस्त्यान चलून वेतालो. पयस कोण धांवतात ते पळयले आनी चलून वेता वेता थंय पावतच फातर दांडे बी आसले. कितें जालें चिंतूंक पडलो. वयर पळयल्यार ते झाडाक आंबे जाल्ले आनी ते भुरगे तर ते बडयो घेवन फातर गुंडे घेवन ते आंबे उडयताले. भाव भयणीनो, म्हाका ते म्हणणे चवकडास येयलो. स्टिक्स एंड स्टोन्स are only thrown at fruit-bearing trees. फातर गुंडे बडयो फळां दितल्या झाडाचेर शेवटून मारतात. भाव भयणीनो, थोड्यांचें सैम बरें करपाचें, बरीं फळां दिवपाचें. थोड्यांचें खाला उडोवपाचें, खाला उडोवपाचें. भाव भयणीनो, जेजू आमचो सरवणदार काळजीदारपणान हे संवसारांत बरें करीत शिकयत गेलो. समजिकायेन चुकलेल्यांक मार्गार हाडले ताणें. वांकडे वाटेन आसलेल्यांक शिडकायले. अशें जेजूचे पाटलावदार वाडत गेले. आनी हें पळोवन वाडत वेताले अशें जेजूचे पाटलावदार पळोवन महाधर्म सभेचे फुडारी बेजार जाले. नोसायेन बरोवन कितेंय करूंक ते फुडें सरले, हें सगलें बंद करून. आनी हे भाशेन लोटी गोवाया उदेशी वनितीन सुम्या जेजूक खुर्सार मारलो. भाव भयणीनो, आयच्या दिसा हे पयले वाचपांत जेजूचो काळजीदार गोबाय इस्तेवांची खबर आमी आयकल्या. जेजू भाशेन तो बरें करीत गेलो, बरें शिकयतालो. आनी अशें जेजूचे पाटलावदार वाडत वेताले. जेजूक मानलो ताणें फुडाऱ्यांनी. आतां कितें करुया, हाकाय काबार करुया. हे हुशार काळजीदार जेजूच्या गोबायाक इस्तेवांच ताकाय धरलो. आनी तो जायतें बरें करतालो. दुबळ्यांची सेवा बरें करतालो. काळजीदारपणान ताणें तांकां जाबाब दिले. तांचे वायट तांच्या तोंडार सांगलें आनी
ते रागान बोलले, नसायन बोलले आनी लोटीक गोवाय तशेंच तयार करून ताकाय उरसार ताकाय जिवेशी मारलो. फातरावंक फुडें सरले, फातरावंक मारले. हे फातरावंक फुडें सरलेले विटनेसीस गोवाय आसले, तांची आंगोस्त्रां सावलू हाच्या पांयाशी दवरलेली आसली. बांबळिनो जेजू बरें करीत गेलो. स्तेभाव तशें जेजू भाशेन बरें करीत जियेलो आनी ताका मारतणाय जेजू भाशेन दुनिया तांच्या पातकां जेजू भाशेन तांकां पातकांचे गुन्यांवकार करिनाका म्हूण देवा लागीं मागली. बांबळिनो आमच्या जिवितांत त्रास आकांताच्या वेळार आमचो विस्वास देवाचेर आनी स्वर्गाचेर दवरून काळीजदार जेजूचे गोबाय जावंक आदार मागुया. आनी आमच्या आस्कारेन सायबीण मांयची नोवेनांत आमी आसा. मायने देव सायबीणची तिच्या जिवितांत सदांच देवाच्या सरभणीच्या वावरांत सगलो सहकार तिणें दिलो. तिचे भाशेन आमी जावन देवाचो वावर फुडें व्हरूंक काळजीदार गोबाय जावंक देवाची कृपा आमकांय मागुया. वेळार जेजूचे काळजीदार गोंय जावंक जायत्यांक त्रास पडटात तांचे पासत आनी आमचेय पासत मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजून दाखयलेल्या शुभ वर्तमानाच्या मार्गार आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेक चलोवंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी धीर फावो जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. कोरोना व्हायरस पिडा नियंत्रणा काळ हाडूंक वावरतना संवसारांतल्या देशांतल्या सरकारांक संस्थले पोरजेचे चुरचुरे दिसूंक आनी तांणी पोरजे सगळे अदीक मनशाळ जावन हुस्को दाखोवंक तांचे सगळे मोगान वावर केल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे आस्कारणीचे देखीन आनी विनवणेन आमी भावार्थान थीर जावंक आनी जेजूक आमच्या उतरांनी कोरण्यांनी आनी जिविताचे चादींतल्यान गोवाय दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगाळ बाप्पा, ही आमची मागणी तुज्या मुखार उबारता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं Gitoya number C30.
बाम भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्पोद्विदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागात. तुमच्या दलेला मनाकानी मोहिमे आमच्या नाकेन पोय शुभेच्छा दबाक चोरवेस बोलमान. बापा सगल्या देणेच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी भोमता. आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फाव केलें, तशें सर्गींचो तो उच्चारां व्हरतो प्रेमीत संतोश आमकां आपणाक फाव कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वखाण पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून येवटम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हड त्या दोगाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणांच्या जिविताक जल्मल्ली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी बावडत्यांक उगडलीं दारां सर्गींचीं. आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उजवता. देखून पासकांच्या संतसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सरदोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. खरंच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून हीन देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगट. आपले खोशेन कश्ट मरण संसुकुवेच्या आदीं ताणें उडयतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो, आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पण. तेचपरी जेवण जातच ताणें गांवस घेतली. तुका नव्यान बी बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतल्यान पियात. ही म्हज्या रगताची कावस, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा. So good for good to hear. Jesu तुझे मरोडमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन बोलामी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेता. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जनपणांचो भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची कावस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा संस्थान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा
अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेत सोगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितमोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बोरमास्सो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन तूं मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मेरे देवाची माई संगती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदत्ता, भाग्यवंत पिटर क्लेवर, भाग्यवंत लुईस मॉन्फोर्ट आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजूच्या सुत्रांनी आमच्या मोगाळ बापाक मागणी करुया. आमच्या बापा सर्वींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून येशुबितांचो संस्कार आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाडटाय. सुनिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेक परमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सुनियाची शांती सदन काल तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दी. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमचे पाप. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. बापाचे कुशेक सदांच सहकार दिल्लो आनी आमकांय सहकार दिवंक आदार दितलो जेजू आमचो सर्वंडार, हे ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. घेऊया नंबर D40. D40. Jesus.
आत्मीक कुमन्यां खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. भोव मोगाळ बाप्पा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दया दिश्ट घाल. पासकांचे संभ्रमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडीर रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर महिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सरपोत वेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून सदांच देवाचो भाव फुडें व्हरूंक सहकार दिवंक वसात त्या जेजूच्या नांवांत तुमकां धाडटा. देवाची भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेक फ्रांसीस पाप साहेबाची मागणी. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता देवाचे भोव भाग्यवंत माई. आतांचे गंभीर परिस्थितींत जेन्ना आख्खो संवसार संकश्टाक आनी आकांताक सांपडला, आमी तुज्या गोपांत उडून येता. देवाचे आनी आमचे माई आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पिडे वेळार तुजी काकुटसार नदर आमचेर घाल. दुखी जालोल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेलोल्या खातीर रुदन खोदतल्यांक भोव करून फावो ते परी मातयेक लावंक घडोवंक ना तसल्या मेलोल्यांक खातीर रडटल्यांक तुजी बुजवंडी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो हुस्को करतल्यांक लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पसरणी वाटावचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तां लागीं रावंक घडना तांकां तुजी गोटाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावी फुडारा विशीं हुस्को काडटात तांकां बोरवश्यान भर. देवाचे आनी आमचे माई हें व्हड संकट सोंपूंक आनी बोरवासो आनी शांती नव्यान दिवंक देवा आमच्या काकुतीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पडलोल्यांच्या आनी मरून गेलोल्यांच्या कुटुंबांक बुजवण मेळूं आनी तांची काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलोलें ते परी तुज्या दैवीक पुता लागीं माग.
दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपले जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायकी खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आपकुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बळ, उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक आनी गवळी हुस्क्यान आनी शुभ वर्तमानांक विस्वाशी रावन सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्यवंतांक वारी हे पिडेचेर सयत व्हरूंक विज्ञानीक मळार वावर करतल्या भावा भयणींची मनां उसवाडाय आनी एक गुणादीक वखद तयार करून तांकां आदार दी. राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुळाव्यो गरजो शार्ती पावोवंक आदार जाय आसलेल्यांक जाणवायेन, हुस्क्यान आनी उदारपणान मजत दिवंक शिकोर आनी लांब नदरेन आनी एकचाराच्या मोनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूं. भाग्यवंत मारये, झुजाची हातयारां तयार करून आनी राशीक मारूंक दुडू खर्चूचे सुवातेर फुडाराक असली व्हड संकोश्टां वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंक आमची अंतस्करणां जागोय. भोव मोगाळ माये, आमी सगट एके भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय करतात ते संबंद उखलून धरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पावतल्या. आमकां बाबार्थान मजबूत, सेवेन धिरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये, कश्टवतल्यांचे बुजवणी तळमळटल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक वेंगोय आनी आपलो पदवीदार हात पातळावन हे बेस्ट पिडेंतली आमकां निवारून आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावन देवा लागीं विनोती कर. आमचे यात्रेंत तारुणांची आनी बरवशाची खुणाकुशी तूं परजळटाय. तर आमी तुका शरणा येता. एक खोनवाळे, मोगाळ आनी दुलोब आंकवार माये. आमेन.